Good morning, this is Viraj Sapre, the voice of Fonda at St. Mary School. Couple name. I'm right opposite this small couple here. And right opposite Appo Pole. So, तुम्ही पळयतले हे तुमकां बियरी बॉटल्स दिसता ना, एम्प्टी बॉटल्स. आणि हे बांक केल्या म्युनिसिपालिटीन आमचेर उपकार केल्या. तर यूज कित्याक तो कळटलो आमकां म्हणून तो पयलींच आमी हाका ओपोज केल्लो, हे बांक नाका म्हणून आमकां असले हांगा. कारण हाचो यूज कांय जावपाना कोणाक, मिसयूज जातलो फक्त रातचो. हे पळय एम्प्टी बॉटल्स. हे कोण पळया, फ्रॉम मिसेस अँड मिस्टर अँड मिसेस बाबाजीन, मँगलोर. आता कोणे हांगा हाडून घातला. आता हे पळयात हांगा. See these beer bottles right behind this. आणि हेजो लोक हांगा बसून हाजेर फक्त हांगा रातचे बियरी मारतले, बाकीचे सगळे जातले हांगा. This is right opposite this couple, right opposite St. Mary student. बसया आमी. म्हाजे बरोबर आसा बाब सिल्वान, आमच्या वाड्यावेलो. तर बाब सीएम म्हाका एकूच विचारपाक जाय, हे जे आतां बियर बॉटल्स आमी परचेज फ्रॉम द होलसेल शॉप्स, हांचेर पयलीं हें आसतालें, कितें आसतालें रे, डिपॉझीट दवरताले. तेन्ना लोक व्हरून परत दिताले, कित्याक ते डिपॉझीट मेळपाक जाय म्हणून. पण आज कितें जालां, डिपॉझीट ना आनी लोक अक्षरशः रस्त्यार ह्यो बाटल्यो उडयता. खंय जळी मळी रस्त्यार मदीं बाटल्यो पडिल्ल्यो आसता. तर हे टुरिजम इन्फ्लुयन्स करपाक तुमी हें केलां काय कळना, कित्याक रस्त्यार बाटल्यो पडलेल्यो पळोवन गोंयांत ट्युरिस्ट येवपाक जाय. बाबा हांगा गोंयांत सामको सोरो सवाय म्हणून सामको पिवपाक. ह्या खातीर तुमी चलना, कितें कांय कळना. फ्लरिशींग द टुरिजम ऑफ गोवा. ह्या बाटल्यांचेर डिपॉझीट परत एकदां स्टार्ट करप विनंती आहा तुमकां. कारण ह्यो बाटल्यो इतलो कचरो करता आनी इतल्यो डेंजरस ह्यो भुरग्यांक लागत जाल्यार पांयांक बी. कारण ह्यो बाटल्यो अक्षरशः रस्त्यार लोक फोडून वता. वायट दिसता पळोवपाक हें की नो बडी इज इंट्रस्टेड. आमचे आमदार आसा, आमचे चेअरपर्सन आसता, आमचे कावन्सिलर, पंच, सरपंच, झेडपी सगळे तुमी दिल्ले आसा, पूण कोणाचो इंट्रस्ट खंय तो कांय कळना हांगा. हांच्यांनी हें तरी सरकाराक कळूंक जाय आशिल्लें की बाबा ही घाण रस्त्यार आसता, ही बियर बॉटल्स, हे सोऱ्याच्यो बाटल्यो, हाका लागून लोकांक त्रास जावपाक शकता. तुमी हांगा पळयतले इतल्यो बाटल्यो दिश्टी पडटा. हे बांक केल्या बसपाक, हांव ताजेरूच बसलां हांगा. हाचो उपयोग फक्त लोकांक रातचो सोरो पिवपाक जातलो, नथींग एल्स. फोंडा म्युनिसिपालिटीन पयलीं सर्वे करपाक जाय आशिल्लो. वाड्यार लोकांक तरी विचारपाचें, बाबा आमी हे बांक घालता हांगा, घालूं काय नाका, विल इट बी युजफूल ऑर नॉट युजफूल. आनी कोणाक तुमी हें करपाक केला कांय कळना. टेंडर मेळ्ळें, कमिशन मेळ्ळें, सोंपलें दिसता सगळें. लोक हिता कितें तरी करात. जर करपाकूच जाय आशिल्लें जाल्यार कितलेश्योच गटारां ओपन आसा, कितल्योश्योच स्लॅबीज तुटल्या, त्यो तरी रिपेर करपाच्यो. तुमी हे जे हो खर्च करता, नश्ट खर्च करता, त्या वाट्याचे आनी खंय तरी हो यूज जातालो पयसो. पूण तुमकां ताजें कांय पडलेलें ना. तुमकां टेंडर काडलें की तुमचें काम जालें दिसता म्हाका. दिस इज व्हेरी पिटी टू सी दीस. हें पळयात, त्या बियरेचो खच पडला हांगा. असो सगळे कडेन आसता. आमच्या म्हाका दिसता ग्रावंडार सुद्दां आहा. हे आमच्या कदंबाक दीस बरे आयल्या, कदंबा खचाखच भरल्या आमची कदंबा. हो कचरो हांगा तसोच साडला, कितले दीस जाले. जर कचऱ्या मरे कचरो अट्रॅक्ट जातलोच. सगळी बेतोडा इंडस्ट्रियल इस्टेट काय कितें कंप्लीट खाली जाली मरे, फूल बेतोडा.
म्हजे बरोबर बाब सिल्वान आसा. बाब सिल्वान, हें कितें दिसता तुका ह्या बियरी बॉटल ज्या रस्त्यार उडयल्या हें सारकें काय वायट? सारकें न्ही गव्हर्मेंटान कितें करपा जाय हेजेर? एक्शन घेवपाक जाय. हय, ज्यो आमी पयलीं बियरी बॉटल्स घेताले आनी डिपॉझीट दवरताले आनी आमी परत व्हरून बियरी बॉटल दिताले, कित्याक आमकां ते पयशे मेळपा जाय म्हणून. आज लोकांक कितें जालां, नो डिपॉझीट नथींग, तूं बियरी पियन जाय थंय उडय असलें जालां. तर हें कल्चर बंद जावपा जाय अशें म्हाका दिसता. ही माती आतां मातये ढिगारे कितले दीस जाले हांगा पडलेले आहा रस्त्यार. हें काडपाचें कोणाक सुचना. हें पळय आनी एक थंय गादी काय कितें हाडून उडया कुशन कोणें रस्त्यार. हें पळय हेजे कडेन लोकांक रोड म्हटल्यार हें जालां, डस्टबीन जाल्लें आसा. लोक मेळत थंय उडयता. कारण हाजें आनी एक कारण आसा, CCTV ना. ज्या स्पॉटार CCTV जाय त्या स्पॉटार CCTV खंयच ना गोंयांत. कोणाक काय पडलेलें ना. कोणाक काळजी ना. भिवपाची गरज ना, हें एकूच स्लोगन आमच्या गोंयांत चालू आसा, भिवपाची गरज ना. तांचे खुर्चेकूय कांय टेन्शन ना म्हणून ते भिवपाची गरज ना म्हणटा. खुर्ची जेन्ना पडपाक पावतली तेन्ना तांकां दिसतली भिवपाची गरज आहा म्हणून. अजून ती खुर्ची सारकी इंटॅक्ट उरल्या म्हणून भिवपाची गरज ना म्हणटा. खुर्ची हालोवपी कोण ना गोंयांत आमच्या आतां. सगळ्यांकूच सगळें मेळ्ळेलें आहा. तर आशा करता बाब प्रमोद सावंत हांचे कडेन फ्रॉम द वॉयस ऑफ फोंडा विराज चोपरे की हे जे बियर बॉटल्स रस्त्यार पडटा, ज्यो अल्कोहोलाच्यो सगळ्यो, हांचेर परत एकदां डिपॉझीट लावचें. परत एकदां हो कचरो रस्त्यावयल्यान जर साफ जातलो जाल्यार एकूच उपाय आसा, परत डिपॉझीट लावचें. जाल्यारूच लोक बियरी बॉटल्स व्हरून परत रिटर्न दितल्यो. नाजाल्यार हे बियरी बॉटल्स अश्योच पडत रावतल्यो. सगळ्यांक देव बरें करूं. दिस इज विराज वॉयस ऑफ फोंडा.